तुझ्या उदराक पाळो दिवन दोर्यार चलता तुजो तुरीस उबारून जेजू येता हांव तुजो फाटलो सदांच जेजू म्हजें बाब तुजो आत्मो म्हाका दी तुजो गोवाय हांव तुज्या मोगार बापाशी जेजू म्हाका व्हर तुजो कुरीस उबारून जेजू येता हांव तुजो फाटलो सदांच जेजू म्हजें बाब तुजो खुरीस उबारून जेजू येता हांव तुजो पाटलाव जेजू सदांकाल म्हजें भाग जेजू तुज्या पांयाशी आमी आयज आयल्या तेन्ना किरीत भाशेन तुजो खुरीस आमच्या खांदार उबारून आमी येता आमचो दिसा दिसपट्टो खुरीस आमच्या खांदार घेता ह्या समाजान तुज्या खुर्साचेर आड जातल्या ओकमानाचेर जेजू आमी नदर घालता ह्या वेळार जेजू तूं खरेपणी आमचे मदें हाजीर आसाय ह्या भोव पवित्र संस्कारान खरो जिवो देव तूं आमचे मुखार हाजीर जालाय तुका पोरनिपाट नमस्कार करून तुजो पाटलाव करूंक आमी तुज्या पांयाशी आयल्या सगल्या काळजान सगल्या मनान सगल्या बळान सगले सुक्तीन तुका आमच्या एकल्याच सोम्याक आमची मान खोल बागावन आमी पोरनिपाट नमस्कार करता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता जेजू आयच्या दिसाक जायत्या जाणांचे आमचें काळीज दुखवलें बो करून तुज्या पवित्र खुर्साक ओकमान कसो जालो ह्या पासत आमचे जायते जाणांचे काळीज दुखवलें आमचीच मदलीं मनशां आमचीच सारकी मनशां जरी जेजू हें कोण करता कित्याक करता आमकां थावें ना
तरूय जें कितें आमच्या दोळ्या मुखार हे सकाळी आमकां दिसलें आमी दुखवल्या जेजू. तुजे काकलुती बगोर आमकां दुसरो उपाय ना. तुजे काकलुती बगोर आनी कित्याच्यानूच आमकां समाधान करूंक जायना. तुजे काकलुती बगोर ह्या समाजीक प्रश्नांक जाबाब ना. देखून ही घडणी आयची दुनिया तुज्या पांयाशी आमी हाडटा. तूं आमचें आयकोताय, तूं आमकां पळयताय दुनिया. तूं आमकां तुज्या गोपान घेताय. तूं आमकां पेकोवणी दिताय. ही चूक मनशाची दुनिया तूं रागान पळयनाकाय. देखून हे आयचे सांजे आमी तुजीं भुरगीं प्राचिताच्याच मनान तुजे मुखार आयल्या. तुजें बोगसणें मागूंक, तुजी काकलूत मागूंक, तुजो उजवाड मागूंक. ह्या वेळार आमची नदर जेजूचेर दवरुया. आमच्या काळजा मनान जें उपजता, घोडये दूख, घोडये आमचो राग, घोडये आमकां दिसलेलें वायट, घोडये उचांबडाय, सगळें जेजूच्या पांयाशी दवरुया. ही आयची घडणी कोणेंय केल्या जायत, कित्याकूय केल्या जायत. हो प्रश्न विचारिनासतना ह्या वेळार देवाची काकलुतीक उलो मारुया. गीत घेवया I4. Doiar deva kakluticha bogus papa mogacha bapui muru advarnaka burgyam tuja sodnaka. Jesu, haw kakluk magta, di doloy mun patieta, sur moja pat kang katarta, ai jati sugli sarta. Jesu, haw kakluk magta, di doloy mun patieta, sur moja pat kang katarta, ai jati sugli sarta.
पवित्र कुरीस खुणा आमकां जेजूच्या मोगाची. पवित्र कुरीस खुणा आमकां जेजूच्या जैताची. पवित्र कुरीस खुणा आमकां आमच्या क्रिस्तांवपणाची. मोगाळ जेजू, खुर्सा विरेत आमकां सुर्गीचें राज पावना म्हणून तुवें भासायला. गोंयांत आमच्या परंपरा आसा. आमच्या वाड्यांनी गांवचे शिमेर आमी कुरीस बांदता. एक एक वाडो आपली भक्ती दाखोवंक कुरीस बांदता. एक एक गांव आपली शीम ताणी मारकात करूंक खुर्सा म्हणी आमकां दाखोवड करता. कुरीस तुजी खुणा, कित्याक 3 वरां ह्या खुर्सार तूं कोरडूय. कोणूय म्हजो पाटलाव करूंक सोदता, ताणें आपलो कुरीस उबारचो आनी म्हजे फाटल्यान येवची. सोबीत सुंदर उतरां तुजी. आयज ह्या खुर्साक लोक नाटक करूंक सोदता, कित्याक ताची पाटलावदारां तांकां एक खुणा स्वताची. पाटलावदारां खुणा जैताची. पाटलावदारां खुणा तांकां परतून तांच्या पातकाचे उगडास करपाची. कुरीस सोम्या आमकां कुरपेन भरता. कुरीस पळयता तेन्ना देंवचार पडून वेता. वायट विघ्न येतले आमचे वेले निवारता. सैतान हें जाणा जावन आमकां मोडूंक सोदता. सैतान हें जाणा जावन सोम्या आपल्या पाटलावदारांक पाठयता. देवाचें राज आनी सैतानाचें राज झुजाता. आनी असले वेळार उदीक आमी भावार्थ धरून अखंड आमच्या भावार्थान आमी रावूं. असले वेळार मागण्यान आमी भेट सारता. असले वेळार जे कोण खुर्साड प्रचार करतात तांकां बोगसणी आमी दिवं. असले वेळार आडगां करून आमचो धर्म निसंटणाक पावोवंक सोदता. तांचे खातीर प्रार्थना आमी करूंक सोम्या तूं आमकां उलो घालता. बाप आनी तूं जशें एक तशें तिवूय एक जावं हें तुजें प्रार्थना आसता. आमी एक जावची. आमची मनां, आमची काळजां, आमच्यो कोरण्यो देवचाराच्यो न्हय, वायटाच्यो न्हय, पूण तुवें शिकयलेल्या तत्वांचेर चलूंक आज आमकां एक आव्हान. मोगाळ जेजू, तुजे मुखार आमी आसा. भोगोस आमकां. कोरण्यो आमच्यो वायट चिंतना आमी सगळीं दुस्पटायलोली करता. दुसऱ्या मदें फूट घालून, दुसऱ्या मदें भेदभाव घालून, दुसऱ्या मदें राग धरून, दुसऱ्यांक दोशी करून, दुसऱ्या सगळें वायट आसा त्यो कोरण्यो करूंक आमी उस्कायता वचूं. तुजो कुरीस शांतीची खुणा. तुजो कुरीस बरेपणाची खुणा. तुजो कुरीस वायट पयसायतली खुणा. दोन दिसाक जाणी कोणें केलां तांकां भोगसून सोम्या
ताणें आपली चूक मानून घेवन जाणी कोणें खेबाळां केल्यात तांकां सायबा बऱ्या मार्गार हाडूंक आज पर्यंत मनीस जायतीं फकाणां करतात, पुरसाक मानिनात, पुरसाचेर आसलेले जेजूक वळखनात, तुका नाकारतात. असल्या मनशाची काळजां बदल, मनां उजवाडाय सुमी आनी आमकां परतून तुजेशी हाड. तूं जाव आमचो राखणदार सुमी. Matka खातीर म्हाका फावो उजो कठीण सासनाचो कोश्टवड व्हडे कोंडाचे सदां जळट्या उजाचे जेजू हांव काकलूत मागता दितलो म्हणपाक येता सूट म्हज्या पातकांक कंटाळटा आयच्यान ती सगळीं सांठा जेजू हांव काकलूत मागता दितलो म्हणपाक येता सूट म्हज्या पातकांक कंटाळटा आयच्यान ती सगळीं सांठा. तुजें उतर दुनिया आमकां घटाय दिता. तुजें उतर दुनिया आमकां पिकोवणी दिता. तुजें उतर आमच्या कानार सादय, आमकां बुजवण दी. आमचे घाय पिकूय, आमची पातकां बुगोस. तुज्या उतरान दुनिया आमकां पोस. Somewhere accompanied Jesus. Soon afterwards, he went on through cities and villages, proclaiming and bringing the good news of the kingdom of God. The 12 were with him, as well as some women who had been cured of evil spirits and infirmities. Mary, called जेजू ह्या संवसारान आयलो तेन्ना सर्गीच्या राजाची परगटणी करीत चलतालो. एका गांवांतावन दुसऱ्या गांवान, एका जाग्यार थावन दुसऱ्या जाग्यार दुबाव विरीत ही भोंवडी करता आसतना हे चलप करता आसतना वाटेर जायत्यो आडखडी
वेगवेगळे तरेच्यो बो करून मनशांच्योच देवाच्या राज्याचेर घडये जाणां जावन वो नकळो जावन आड वेतल्यांच्यो ह्यो आडखडी देवाचें राज परगट्टा आसतना जेजून तांचेर जैत व्हेली. आख्खी आपली भोंवडी काबार जाल्या उपरांत हे भोंवडेच्या शेवटाक जे भोंवडेन देवाचें उतर ताणें परगटलें, जायत्या जाणांक पेकोवणेचो हात लायलो, जायतें बरें केलें, जायत्या जाणांक उजवाड दिलो, जायत्या जाणांची मनां उगडलीं. सगळें बरें केल्या उपरांत निमणो त्या खुर्सार चडयलो. कोश्ट, वडवडे, त्रास, मरण ह्याच खुर्साची देणी. आनी ह्याच खुर्सा वरवीं जेजू तारण हाडटा आसतना ताचे बरोबर ताचे विचून काडलेले 12 आपोस्ल, ताचे बरोबर वावर करतल्यो जायत्यो वस्तुऱ्यो, ताचे बरोबर आपलो घाम रोखूंक तयार आसलेले जायते जाण जांकां पेकोवणी मेळ्ळली, बरेपण मेळ्ळलें, जाणी जेजूची कृपा चाखलोली, वो देवीक कृपा जेजू सवें चाखलोली, ही सगळीं जेजू बरोबर आसलीं. ताच्या खुर्सा मोडी पासून भोव करून ताची आवय एक वस्तुरी कशी, तशेंच हेर वस्तुऱ्यो आवय भाशेन एक भयणी भाशेन जेजू बरोबर रावल्यो भियेनासतना. जरूय विचून काडलेले 12 आपोस्लांतले चडशे जाण पयस रावले, भायर रावन एकटो. असल्या वेळार पासून ताचो खुरीस एके भाशेन जड जावन ह्या खुर्साचेर जेजू उमकडून ताचें रगत आनी उदक पासून व्हांव पर्यंत तो कश्टवता तेन्ना ताका सांगात दिलो. आयज ही खुणां वेगवेगळ्या जाग्यांचेर आसा. जेन्ना जेन्ना खुर्साची खुणां आमकां दिसती पडटा, आमी आमच्या कपलाचेर खुर्साची कुरू काडटा. जेन्ना जेन्ना आमची भोंवडी करता आसतना रस्त्याचेर वा रस्त्याचे देगेक आमकां खुरीस दिसती पडटा, तेन्ना आमी लुवान ताका नमान करता. एके भाशेन भावार्थान मानून घेवन होच तो खुरीस, ह्या खुर्सा वरवीं म्हाका तारण मेळ्ळा. होच तो खुरीस जो जालो एक हातयार जेजून मरणाचेर जैत व्हरूंक, जेजून कोश्टाचेर जैत व्हरूंक, जेजून राग द्वेसाचेर जैत व्हरूंक. होच खुरीस रस्त्याचेर आमकां दिसती पडटा तेन्ना खंयच्याय धर्माची आमी जावं, सायबा पाव, सायबा आमचे बरोबर राव, असले उद्गार आमच्या काळजांतल्यान येतात. जायतीं जाणां आमचे मदलीं ह्या खुर्साची भक्ती करतात, देवसांव करतात, आमच्यो गरजो मागूंक वेतात. खेरीत भाशेन दुनिया आमच्या गांवांत सांत आंतोनीच्या कोपेला लागीं आसलेलो हो खुरीस जायतो लोक ह्या खुर्साशी येता. जायतो लोक त्या वाटेन पासार जाता आसतना, आपली भोंवडी चलता आसतना, यात्रा चलता आसतना ह्या खुर्सा लागीं मागता, सायबा पाव,
आनी अकस्मात आयज सकाळीचे आमकां कितें दिसती पडलें दुनिया दूख भोगली जायत्या जाणांक जरूय आयज असलें जायत्या स्वातांचेर चालू जाल्लें दिसती पडटा अकस्मात कुर्साचेर अटॅक करप इगर्जांचेर अटॅक करप क्रिस्तांवांचेर अटॅक करप एक अजाप कशें न्हय दिसता आतां सदांचें अशें जायत वेता असल्या वेळार दुनिया जायत्यांची भक्ती ज्या कुर्साचेर आसा हो खुरीस दुखयलो तेन्ना जायत्या जाणांक दुखला आमकां दुबावूच ना जे कोणें वायट केलां ताका तूं बक्षितलोय बापा ताका बोगोस ते नकळो ते कितें करता ते पूण आमी मनीस दुनिया आमच्या भावार्थाक वा आमच्या भावार्थाच्या वस्तूंक कितेंय जायत जाल्यार भोगसूंक फाटीं उरता आमकां राग चड येता आनी जायते फावटी असल्यो वस्तू मुद्दम साडून घालपाक उचांबळाय करपाक वापरलेल्यो आमकां दिसती पडटा दुनिया हें समजून घेवंक आमकां आदार दी ही जावं दी पेकोवणी दुनिया आमच्या मनाची काळजांची भोव करून जे कोण उचांबळाय फांकोवंक सोदता तांकां हार दी आनी खुर्साच्या जैतान तुजें जैत आमकां दिसूं दी दुनिया ह्या वेळार तुजी काकलूत आमी मागता भोव करून जे कोणी भाशेन चुकतात नकळो जावन जायते जाण चुकतात आनी थोडे जाण जाणा जावन मुद्दम चूक करतात भोव करून दुनिया तुजी काकलूत दी जे नकळो जावन व दुसऱ्यांच्या दबावान असल्यो चुकी करतात आनी ह्या आमच्या खुर्साक जरी तर नखो जावन कोणेंय केला ताका बोगोस दुनिया ताका तुजी कुर्पा दी ताका तुज्या बेसांवान भर ताच्या जिविताचें जें कितें उणें आसा तें भरून काड ताका पेकोवणी फावो कर आनी जरूय दुनिया जाणा जावन मुद्दम उचांबळाय फांकोवंक कोणेंय हें केलां व मुद्दम असल्यो मांडण्यो काडल्यात जाल्यार तांकां नितीक सांपडाय दुनिया भगवान के घर देर है अंधेर नहीं अशें आमी हिंदींतल्यान म्हणटा एक दीस सगळें उक्तें जातलें दुनिया म्हूण आमकां भरवसो आसा जायते फावटी ह्या काळोखान आमी सांपडल्या आमी तुजी भुरगीं जायते फावटी दोतोन आमी जाणाव जायते फावटी आमी दिसाच्या दिसाक मिसाचे भेटीन वांटो घेता जायते फावटी दुनिया तुज्या पांयाशी आमी आयल्या तरी आसतना हो काळोख ह्या संवसाराचो भोव करून ह्या काळाचो काळोख हो काळ काळोखीत काळ हो काळ घडये देंवचारा कितलीशी इल्लोसो जागो दितलो काळ जाला तुका घट चिटकून रावूंक तुज्या उजवाडाचेर आमचे दोळे दवरूंक आनी ह्या काळोखान दुनिया आमी साणोना जावंक तूं आमची काळजी घे आनी ह्या वेळार दुनिया आमचे लागीं घडलेल्या सगळ्या चुकीचें आमकां बोगसणें दी भोव करून देवीक वस्तूंक वो देवसावांक वो जाग्यांक जो अपमान आमी केला जायत भोव करून आमच्या नेणारपणान
हो पवित्र जाग्यांक आमी फावो तो रेस्पेत मान दिवंक ना जायत आमकां बोगोस आमचे चुरचुरे कर जे भाशेन तुजी भोंवडी करता आसतना तूं चुरचुरतालोय लोकांक तुका वायट दिसतालें पळोवन तुका अपमान करतल्यांक पासून तूं बक्षितालोय थोडी पावटी तूं तांच्या दोळ्या मुखारलो कुशीन सरून वेतालोय शांती सांबाळूंक बरेपण फांकारूंक हेंच देणें आमकांय दी तुजे शांतीन आमकां भर सगल्यो आमच्यो चुकी भोगोस Ore mozo Deus urbunda morta calvar por votar moje kadir tovor vollo have taka kirayno Jesus, how kaplut magda di dolor mun patieta sur moja pat kantalta ai chanti sugni santa Jesus, how kaplut magda di dolor mun patieta sur moja pat kantalda ai chanti sugni santa. ह्या वेळार तुमच्या मनान काळजान उपजतात ती मागणी जेजूचेर नदर दवरून ताचे मुखार दवरा कोणाकूय व्हडल्यान मागणें करूंक दिसता जाल्यार ह्या वेळार तुजें मागणें व्हडल्यान करचें
दुनिया तुजे लागीं मागचें घडये आमकां आयज जाय तें आसतलें, पूण आयज सगलें सोडून फकत तुजे काकलुतीक आमी उलो मारता. तुजी काकलूत आमकां दी. I11 हें गीत घेवन आमी जेजूचो आशिर्वाद घेवंक तयार जावया. सगल्यो आमच्यो चुकी, आमच्या समाजाच्यो चुकी, आमच्या समाजाचें पातक जेजूच्या पांयाशी हाडुया. तो बक्षिता, तो आमकां नवी वाट दाखयता, तो आमकां पेकोवणी दिता. काकलूत सारा देवा, काकलूत करून दाखय, बोकोन वाड्या देवा, गुन्यांव पुसून उडय, पातकाचे म्हाका नितोळ तूं कोर, रेबांतलो काळ म्हाका निर्मळ करून दवर. म्हजो गुन्यांव कोरोन आयज हांव ओळखून घेता, सदांच म्हजें पातक म्हजी मुखार देवता. काकलूत सारा देवा, काकलूत करून दाखय, बोकोन वाड्या देवा, गुन्यांव पुसून उडय. तुजेर चुकलां सायबा, तुका अपमान केला, तुजे नोदरेन जेवाय हांवें सायबा केला. जोटी कोरताय तेन्ना नितीन फोर्मोण मारताय, पूण सुबेदाराचे शिराव कसो कोरी. काकलूत सारा देवा, काकलूत करून दाखय, बोकोन वाड्या देवा, गुन्यांव पुसून उडय. म्हाका सायबा पळय, पातकान जल्मान आयला, म्हजे मांयच्या कुसव्यान पातकान हांव सोंबवला. काळजान सोदूच आसल्यार तुका मानता सायबा, देखून काळजान म्हज्या जाणवाय रिगोय देवा. काकलूत सारा देवा, काकलूत करून दाखय, बोकोन वाड्या देवा, गुन्यांव पुसून उडय. म्हाका नितोळ करशी जाल्यार नितोळ जातलो, कोर म्हाका धुवून बर्फा परस दवर. आनंदाचो आवाज म्हज्या कानार पडूं, चिड्डायलोलीं हाडां जी वाड जावन नाचूं. काकलूत सारा देवा, काकलूत करून दाखय, बोकोन वाड्या देवा, गुन्यांव पुसून उडय. म्हज्या पातका वयली नदर तूं काड सायबा, सगलो म्हजो गुन्यांव काडून उडय देवा. निर्मळ काळीज रचून घाल तूं ओड्यान म्हज्या, धीर मन घडून देवा, परतून तूं दी म्हाका. काकलूत सारा देवा, काकलूत करून दाखय, बोकोन वाड्या देवा, गुन्यांव पुसून उडय. तुजे कोडचो म्हाका तूं भायर घालून नाका,
पवित्र आत्मो सायबाक काडू नाका तुजे सोडवणीचो म्हाका संतोष भोगून उदार मोनान म्हाका तूं थीर करून सांबाळ काकूत सारा देवा काकूत करून दाखय बोकोन वाड्या देवा गुन्यांव पुसून उडोय पापयांक तुज्यो वाटो शिकोय दोलोन देवा तुजे सुरशी पातकी परतून येतले सायबा देवा तारका मोज्या दोईन म्हाका निवार सगल्यांक तुजी दोया वाकांटलो सायबा काकूत सारा देवा काकूत करून दाखय बोकोन वाड्या देवा गुन्यांव पुसून उडोय तुझे कीर्तन सायबा म्हज्या कळमन करच्या म्हज्या ओंठार तुंगा वाखाणेची उतरां योजनांत म्हज्या तुका कसलोच आनंद मेळना होमूय भेटोवन दिल्यार तुका संतोष भोगना काकूत सारा देवा काकूत करून दाखय बोकोन वाड्या देवा गुन्यांव पुसून उडोय एक येवन तुका मानता कोणती बोरीत काळी चिड्डायलोल्या काळजाक केन्नाच तूं पाट पडनाय सियोनाक उपकार करून मोय पास दाखय सायबा जेरुसाल्या दुर्गा नव्यान बांदून तूं दी काकूत सारा देवा काकूत करून दाखय बोकोन वाड्या देवा गुन्यांव पुसून उडोय सदैव जावं देव सदैव जावं देव सदैव जावं देवाचें पवित्र नांव सदैव जावं देवाचें पवित्र नांव सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस सदैव जावं जेजूचें नांव सदैव जावं जेजूचें नांव सदैव जावं जेजूचें भोव पवित्र काळीज सदैव जावं जेजूचें भोव पवित्र काळीज सदैव जावं जेजूचें भोव ओमळीक रगत सदैव जावं जेजूचें भोव उमळीक रगत सदैव जावं जेजू भोव पवित्र आनी साक्रामेंतांत आल्तरा वेल्या सदैव जावं जेजू भोव पवित्र आनी साक्रामेंतांत आल्तरा वेल्या सदैव जावं देव आत्मो सांत बुजवंडार सदैव जावं देव आत्मो सांत बुजवंडार सदैव जावं देवाची माय भोव भाग्योन तांकवार मारी सदैव जावं देवाची माय भोव भाग्योन तांकवार सदैव जावं मारयेचो पवित्र आनी कोताबीन गोर संभोव सदैव जावं मारयेचो पवित्र आनी कोताबीन गोर्भ संभोव सदैव जावं मारयेचें उनोदवोंत कुडियोत्म्या सयत स्वर्गावरण सदैव जावं मारयेचें उनोदवोंत कुडियोत्म्या सयत स्वर्गावरण सदैव जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय सदैव जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय सदैव जावं भाग्योन जुसे मारयेचो भोव निर्मोळ पोती सदैव जावं भाग्योन जुसे मारयेचो भोव निर्मोळ पोती सदैव जावं देव ताच्या बोडव्या आनी भोगतांताय सदैव जावं देव ताच्या बोडव्या आनी भोगतांताय
जेजू म्हज्या तुजेर रावपाक येता बोगसूंक म्हजी ही सगळीं पातकां दुखां दवरता नीचेव हांव करता सगळीं पातकां बोगस म्हूण मागता दुखां दवरता नीचेव हांव